बागीवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आपणे दिल्ल्या देणे विशीं तशेंच आपणे केल्ल्या आपोवण्या विशीं देवाची मन बदलना. तुमी एका काळार देवाची खोशी पाळी नासल्यात, पूण आतां तांणी ताचें आयकूंक ना म्हूण देखून तुमकां ताची काकलूत मेळ्ळी. तशेंच आतां ताचें आयकनात ती तुमकां काकलूत मेळ्ळ्या ती पळयोवन आपुणूय काकलूत जोडूंक पावतली. सोमेस्तांची दया करचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपल्या आज्ञांचेर आड वचूंक निर्मिले. कितलो म्हूण खोल सोमदीर देवाचे गिरेस्तकायेचो, ताचे जाणवायेचो आनी ताच्या गिन्यानाचो. कोणाच्यान थाव घेवंक जायत ताचे निर्णयांचो, ताच्यो मान्न्यो कोण सोदून काडटलो. सर्वेस्पराचें मन कोण तरी जाणो जाला, ताचो बुदवंत जालोलो कोण तरी आसा. ताका आदी पयलीं आपणे दान देणे दिले, देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा. सगळे ताचे कडसून आयला, ताचे उदेशी आनी ताचे पासत जाला. ताका सासनांच्या सासनांक महिमा. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका जाप दी देवा. हांव देवा गायल्लो दोलटिरो, म्हजी सोडवूण कोर म्हाका उबार. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो, दिनवासनीचे गितांनी ताका वाखाणटलो. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका जाप दी देवा. हें पळोवन खालती मनशां संतोसतलीं. देवाक सोदतल्यांची काळजां आनंदान जियेतलीं, कित्याक सर्वेस्पर आयकता दुर्बळांची मागणी. सांकल्यांनी आसलोल्या आपल्या साकरांक तो विसरना. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका जाप दी देवा. कित्याक देव सियोनाचें थारण करतलो आनी जुडाची शारां नव्यान बांदून काडटलो. ती आपली करून लोक थंय रावतलो. ताच्या चाकराच्या भुरग्यांचें दायज तें. जी कोण ताचो मोग करतात तांकां थंय ठिकाण मेळटलें. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका जाप दी देवा. उद्गार. सोमी म्हणटा, तुमी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस्त जातल्यात आनी तुमकां सोत कळोन येतलें. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आनी आपणाक आपयलोलो तेकाय जेजून सांगलें, तूं दनपाराचे व रातचें जेवण दिताय तेन्ना तुजे इश्टांक, इश्टिणीक व भावा भयणीक व सोयऱ्यांक व गिरेस्त शेजाऱ्यांक आपय नाका, कित्याक घडयेक ती तुका परत आपणागेर आपयत आनी तुजें आपोवणें बाद करीत. पूण जेवण दिताय तेन्ना दुबळ्यांक, खोड्यांक, थोंट्यांक आनी कुड्ड्यांक आपय.
ताचे तुजें आपोवणें बाद करूंक जायना. म्हणटच तूं बागी जातलोय, पूण प्रमाणीक मनशां पुनर्जिवंत जातलीं तेन्ना तुजी तुका मजुरी मेळटली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वड. तुजी तुका मजुरी मेळटली. नियाळा कादार. एक दीस बापोय आपल्या पुताक विचारता, तुज्या वाडदिसाक बर्थडे पार्टी खंय केलेली तुका जाय? पिरायेचो पूत सांगता, डाडा म्हाका व्हडली पार्टी नाका, पूण आमच्या शेजाऱ्याक रावतल्या सगळ्या कामदारांची भुरग्यांक आपय. म्हाका तांचे बरोबर पार्टी करूंक जाय. पयलो जोरी बापूय चाळवता, पूण उपरांत ताची पोतीन ताका समजायता आनी ती सुमार मायग्रंट्स भुरग्यांक आपल्या घरा आपोवन तो ताचे सांगाता आपलो वाडदीस खुशालकायेन मनयता. हें ताणें कन्फर्मेशन क्लासींत आयकलें. जेजू एक वेपारींत सांगता, जेवणाक आपयलोलो जाल्यार पयलो वचून फुडी स्वाद आडायनाका. जेवणाक आपयता तेन्ना व्हडले गिरेस्तकांक आपयनाका. घडया ते तुका परत आपयत आनी बाद करीत. कुड्ड्यांक, थोंट्यांक, दुबळ्यांक, कोयद्यांक आपय आनी तुका मजुरी मेळटली. रोमकाराचे चिटींत विदेशांत देवाची दोळाय कशी फावो जाली ती सांगता. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी फकत व्हडल्या मनशां जेवणाक आपयतात, व्हडी जेवणां रांदतात आनी पिड्यार करून भायर उडयतात. बारीक नदर मारीत तर कितलो गरीब लोक उपाशी न्हिदतात. जेजू आमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता, दुबळ्यांची, गरीबांची, कुड्ड्यांची सेवा कर आनी तुजी तुका मजुरी जरूर सुर्गीच्या राज्यांत फावो जातली. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, गरीबांची, दुबळ्यांची, थोंट्यांची, कोयद्यांची सेवा आनी आदार करूंक मजुरी मेळोवन घेवंक वावुरया.